आकाशवाणी पणजी केंद्रा खातीर सुशांत कुंकळेकार हांणी बरोवन सादर केल्लें हें आसा दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्र. वाचपी सुवर्णा खेडेकार. फाल्गून म्हयनो सुरू जालो की गोंयांत पारंपारीक शिगम्यांक सुरवात जाता. गोंयच्या वेगवेगळ्या देवळांनी ह्या निमतान सत्र्यांचे आनी गुलालाचे उत्सव जातात. दक्षिण गोंयांत फाटले सप्तकभर वेगवेगळ्या देवळांनी शिगम्याचे आनी सत्र्यांचे उत्सव जाले. तातूंतलो सगळ्यांत व्हडलो उत्सव म्हणजे जांबावली हांगचो श्री रामनाथ दामोदर देवस्थानाचो शिगमोत्सव उत्सव. मंगळारा 10 मार्च दिसा ह्या देवस्थानाचो फामाद असो गुलालोत्सव जालो. ह्या उत्सवा निमतान पुराय गोंयचे तशेंच गोंया भायले भावीक जांबावले जमिल्ले. श्री दामोदराच्या पालखेर गुलाल ओपून भाविकांनी ह्या वेळार देवाक आर्गां ओंपली. श्री दामोदर हो मडगांवचो आदलो ग्रामदेव. बाटाबाटीच्या वेळार मडगांवांत आशिल्लें दामोदराचें लिंग जांबावले व्हरून स्थापन केलें. ते खातीर जांबावले जावपी हो 5 दिसांचो शिगमोत्सव आनी गुलालोत्सव मडगांवकारां वतीन मनयतात. ह्या उत्सवा निमतान मडगांवांतले भावीक व्हडा भक्तीन जांबावले वतात. जांबावले गांवांक लागीं आशिल्ल्या रिवण गांवांतूय श्री विमलेश्वराचो शिगमोत्सव उत्सव जालो. केपें तालुक्यात आस्पावपी बाळ्ळी गांवांतल्या श्री शांतादुर्गा बाळ्ळी करीण देवीचो जत्रेचो उत्सव सुरू आसून आयज 13 मार्चाक गुलाल जावन हो उत्सव सोंपतलो. ह्या उत्सवांतले मुखेल आंग आशिल्ले सिडयोत्सव काल सकाळीं हजारांनी भाविकांच्या उपस्थितीन जालो. काणकोणच्या मल्लिकार्जुन देवाचो शिशारान्नी उत्सव आनी फातर्फेच्या श्री शांतादुर्गा कुंकळीकरीण देवीचो पुराय गोंयांत फामाद आशिल्लो सत्र्यांचो उत्सव मोठे उमेदीन मनयलो. गोंयांत पर्यटनाक वाड जावपी ह्या हेतान पर्यटन खात्या वतीन दर वर्सा गोंयांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांनी चित्ररथ आनी रोमटा मेळाच्यो मिरवणुको घडोवन हाडटात. हातूंतली दक्षिण गोंयची मुखेल मिरवणूक मडगांवां जाता. फाल्यां शेनवारा 14 मार्च दिसा मडगांवां ही मिरवणूक जावपाची आसून मुखेलमंत्री दो. प्रमोद सावंत आनी पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हे मिरवणुकेन खासा हाजीर रावतले. होली स्पिरीट इगर्जे कडल्यान सुरू जावपी ही मिरवणूक मडगांवां पालिके मुखार सोंपतली. पारंपारीक लोकनाच रोमटा मेळ आनी चित्ररथा वांगडाच वेगवेगळ्या भेसांतलीं सवंगां हे मिरवणुकेन वांटेकार जातलीं. हेच तरेच्यो चित्ररथ मिरवणुको आतांमेरेन दक्षिण गोंयांत फोंडे, वास्को, कुडचडे, सांगे आनी कुंकळी ह्या गांवांत जाल्यात. 8 मार्च ह्या दिसा बायलांच्या कर्तुत्वाचो उगडास करपाक संवसारीक बायलां दीस मनयतात. पुराय राज्या वांगडा दक्षिण गोंयांत ह्या दिसा निमतान वेगवेगळ्यो कार्यावळी मनयल्यो. ह्या निमतान मडगांवच्या गोमंत विद्या निकेतनान खासा कार्यावळ घडोवन हाडिल्ली. सशक्त बायल सशक्त संवसार ह्या विशयाचेर घडोवन हाडिल्ल्या परिसंवादांत मुमताज नुरानी, सोनल दोशी, मिनाक्षी पाणंदीकार आनी शामल कामत हांची उलोवपां जालीं. कुडचडे हांगा कुडचडे सखी मंच हे संस्थेन अशीच एक कार्यावळ बायलां खातीर घडोवन हाडिल्ली. हातूंत बायलां खातीर वेगवेगळ्या सर्तींचें आयोजन केल्लें. महाराष्ट्राच्यो नामनेच्यो टीव्ही कलाकार श्रेया बुगडे ह्या कार्यावळीक हाजीर आशिल्ल्यो. ह्याच दिसाची आनीक एक कार्यावळ मडगांवच्या रवींद्र भवनांत आयोजीत केल्ली आसून त्या वेळार विभावरी आपटे, महालक्ष्मी अय्यर आनी लुलू फोर्तीस हांची गायनाची कार्यावळ जावपाची आसा. हेर सुवातींनी ह्या निमतान वेगवेगळ्यो कार्यावळी घडोवन हाडिल्ल्यो. 10 मार्च दिसा सावित्रीबाई फुले हांची पुण्यतिथी मनयतात. ते निमतान फोंडे तालुक्यांतल्या बांदोडे हांगच्या ऑकिंग साती हे संस्थेन कार्यावळ घडोवन हाडिल्ली. ह्या वेळार बायलां खातीर मोलाचें काम करपी सावित्रीबाई फुले हांचो पुतळो गोंयांत उबारचो अशी मागणी जाली. दक्षिण गोंयांत वेगवेगळ्या सुवातींनी नगरपालिका पातळीचेर कामां हातांत घेतिल्लीं आसून मडगांवच्या कोयराचेर प्रक्रिया करपा खातीर मडगांव पालिकेन सोनसडो हांगच्या कोयरा प्रकल्पांत 10 TDB टांकीचो गॅसिफिकेशन प्रकल्प सुरू केला. 2 दिसां आदीं भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत हांच्या हस्तुकीं ह्या प्रकल्पाची चांचणी पद्दतीचेर सुरवात जाली. 15 दीस ही चांचणी चालू उरतली आनी उपरांत पुराय तांकीन हो प्रकल्प सुरू करतले अशी माहिती कामत हांणी दिली. फोंडेच्या मार्केट प्रकल्प संकुलांत सुरू केल्ल्या शेतकी इमारत आनी नागरी पुरवण खात्याच्या कचेरेचें उक्तावण मुखेलमंत्री दो. प्रमोद सावंत हांणी केलें. ह्या वेळार प्रियोळचे आमदार गोविंद गावडे, फोंडेचे नगराध्यक्ष विरेंद्र ढवळीकार तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. फोंडे मार्केट प्रकल्पांत हेर सरकारी कार्यालयां हाडटले अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्री सावंत हांणी सांगलें. दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीची म्हयन्याळी बसका मडगांवां बुधवारा 11 मार्च दिसा जाली. सिद्धार्थ गांवस देसाय हांच्या अध्यक्षतेखाला जाल्ले ह्या बसकेंत दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायती खातीर कायमस्वरुपी अभियंत्याची नेमणूक केल्ले बद्दल सरकाराचे उपकार मानले. ह्या पंचायत मंडळांतल्यो 7 जिल्हा पंचायती कुशावती जिल्ह्यांत आस्पावतात. ह्या पंचायती खातीर खास निधीची तजवीज करची असो थाराव हे बसकेंत मान्य केलो. हे आशिल्ले आकाशवाणी पणजी केंद्रा खातीर सुशांत कुंकळेकार हांणी बरोवन धाडिल्लें दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्र.